Hello and welcome to Goa 365 News Now. I'm Shivani Sangelkar and these are the headlines. Truck overturns at Kankona's infamous Karmal Ghat. Vegetable vendors at the incident site narrowly escaped. Congress unveils ambitious plan to tackle youth unemployment, promises 13 lakh jobs and innovative schemes for Goa. India secures 4-1 Test series victory over England with emphatic innings and 65-run win in the 5th Test at Dharamshala. And now for the news in detail. Kankona's Karmal Ghat, infamously known as the Killer Ghat, due to a series of accidents, saw yet another incident on Saturday when a truck overturned in Nagonda after the driver lost control. Fortunately, vegetable vendors near the accident site narrowly escaped harm. Here's our reporter Devidas Gaokar with the details. काणकोण तालुक्यातल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता तेन्ना जो करमल घाट आमकां मेळटा ह्या घाटाचेर वारंवार अपघात जाता आनी ताका लागून बरेचशे लोक ह्या हाका मरण घाट अशें म्हणटाले आनी ह्याच घाटाच्या गुळे हांगासर वळताचेर बरेचशे लोक भाजी बिजी विकपा खातीर बायलो बसताले आनी हो जो टर्न आसा सदांच सातत्यान एक्सिडेंटल झोन आशिल्ल्या कारणान तेंचे खातीर तर डेंजर आसा अशें सातत्यान म्हणटालेच पूण आयज जे मडगांवांतल्यान स्पेशली आगोंद एक सिमेंटाचो ट्रक वयतालो आनी जेन्ना तो टर्न घेतालो त्या ह्या वलताचेर भायर पडलो आनी हांगासर एक लायटीचो खांबो आशिल्लो तो मोडून बीन पडलो आनी दुर्दैवान म्हणटा तशें हांगासर ताची गाडी ही सामकी भितर सकयल पडलेली आसा आनी सुदैवान म्हणटा तशें हांगासर कोणाकच कांय दुखापत जाली ना पूण हांगासर सिच्युएशन अशें आसा इतलें गंभीर की जर तर ह्या वलताचेर जरी तरी कोणी चड जाण बायलो समज जर भाजी विक्री करपा खातीर बसले आसताले जाल्यार 101% हांगासर मोठी ट्रेजेडी जावपाची पूण ताका लागूनच कांय एक दोग जाण भाजी विकताले जेन्ना एक्सिडेंट जाले तेन्ना ते इमिजिएटली तांच्यांनी पळ मारली. येणाऱ्या काळाक हांगासर गव्हर्मेंटान गंभीर्यान लक्ष दिवन निदान हांगासर टनाचेर जे लोक भाजी विकता तांकां तर रिस्ट्रिक्शन्स घालचे आनी त्याच बरोबर जो हांगासर लायटीचो खांबो पडलो ताचे उपरांत खंय लायटी पेट्टाल्यो अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा त्या हाय ऑथॉरिटीन ही जी लायन आसा तातूंत भितर कितें फॉल्ट आसा काय कितें तें चॅक करपाक जाय कारण जेन्ना असो इन्सिडेंट जाता खांबो पडटा त्या वेळाचेर खरें म्हळ्यार लायट ही बंद जावपाक जाय आशिल्ली पूण तरी पूण जाली ना. हाजेर गंभीर्यान लक्ष घालपाक जाय ना तर येणाऱ्या काळान हांगासर हो एक मोठो ट्रेजेडीक पॉयंट जावपाक शकता अशा तरेचे सिच्युएशन किंवा अशा तरेचे वक्तव्य आसा हांगासरले थळावे आमकां लोकांनी आमकां म्हायती दिली. Residents of Kankona have also raised concerns about the lack of doctors and ambulances as community health centers. Despite the urgent need for medical services, especially during emergencies, the center remains ill-equipped to handle such situations, leaving many locals feeling helpless and frustrated. Here's our reporter Devidas Gaokar with more on this. काणकोण तालुक्यान व्हडले अवाढव्य म्हणटा तशें हायफाय हॉस्पिटल आसा. संपूर्ण गोंयांत जर पळयलें जाल्यार जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर काणकोण तालुक्यांत जितले बरे आसा तितले बरे हॉस्पिटल तालुका लेवलाचेर आनी खंयच्याच तालुक्यांत ना इतले बरे काणकोण तालुक्यान आसा पूण दुर्दैव अशें ह्या हॉस्पिटलांत दोतोर ना म्हणून काणकोणकार सदां रडटाच. त्याच बरोबर एम्ब्युलन्साचे विशयाक लागून तर काणकोणकारांनी कितल्याशाच फाटी ह्या हॉस्पिटलांत येवन आपल्या पद्दतीन आवाज उठोवपाचो प्रयत्न केला तरी पूण हांगासर जो हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा तो जाग्यारच पडना. सद्याक ह्या हॉस्पिटलांत जवळ जवळ 3 कितले तरी एम्ब्युलन्स आसा पूण जेन्ना एमर्जन्सी कितें करपाचें आसता किंवा जेन्ना ते एम्ब्युलन्स आसा ते काणकोणांतल्यान मडगांव व्हरपा खातीर वापरपाचें आसता पूण दुर्दैव अशें की हांगाचे एमर्जन्सी करपा खातीर जी 108 एम्ब्युलन्स आसा तीच एम्ब्युलन्स काणकोणांतल्यान मडगांव पेशंटां व्हरपा खातीर वापरता. आयज जवळ जवळ 3 वरांचेर गुळे करमल घाट हांगासर एक अपघात जालो आनी त्या वेळाचेर आमी ह्या हांगासरल्या 108 कॉल केले त्या वेळाचेर 108 सांगलें की आपूण बिजी आसा कारण ती 108 जी आसा काणकोणांतल्यान एका पेशंटाक घेवन मडगांव वयताली. खरें म्हटल्यार जेन्ना काणकोणांतल्यान मडगांव व्हरपा खातीर ह्या काणकोण हॉस्पिटलाक जवळ 3 एम्ब्युलन्सी आसा तरी पूण ही 108 काणकोणांतल्यान मडगांव कित्याक वयता हो मोठो प्रश्न आनी कितले फाटी होच प्रश्न घेवन कांय काणकोणकारांनी हेचे कडेन उठाबशो काडिल्ल्यो वाद घातिल्लो तरी पूण त्या वेळाचेर तो विशय जाग्यार पडटले अशें चिंतिल्लें पूण तें आजून कांयच जालें ना. आमकां आयकूं येता की ह्या एम्ब्युलन्सांतले खंय 2-3 जे एम्ब्युलन्स आसा तातूंतले एकट्याचो खंय टायर पंक्चर जालो म्हण सांगता. आतां कितले पर्यंत खरें आनी कितले तथ्यपूर्ण आसा हो मोठो प्रश्न पूण एक एम्ब्युलन्स ह्या हॉस्पिटलाच्या दाराक आसा तरी पूण 108 घेवन आयज एका पेशंटाक घेवन मडगांव गेल्या जाल्यार हांगासरले लास्ट टायम जेन्ना विशय जेन्ना आमी डिस्कशन करताले त्या वेळाचेर ड्रायव्हर जे आसा दाणी मारपी आशिल्ले खंय
कांय ड्रायव्हर कामां येनाशिल्ले, फक्त एक ड्रायव्हर व्यवस्थीत कामां येतालो, अशा तरेचें सिच्युएशन आशिल्लें. आतां परत तीच स्थिती म्हणजे एरे म्हाज्या मागल्या हीच काणी हांगासर रिपीट जाता काय कितें. आनी अशें जर आसत जाल्यार एका सायडीन काणकोणचो डेव्हलपमेंट आनी काणकोण हे एडवान्स लेवलाचेर वयता म्हणटा ते खरेंच एडवान्स लेवलाचेर वयता काय काणकोणचो आतां हळू सत्यानाश जावपाक लागला आनी काणकोणची आतां दुर्दैवा कडेन वाटचाल सुरू आसा. हें आतां दर एकल्या काणकोणकारांनी चिंतपाची गरज आसा. देविदास गावकर, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Guwahati 65. The Congress party has unveiled an ambitious plan to address the pressing issue of youth employment, vowing to create 30 lakh jobs. It has also unveiled 5 other significant schemes for the state of Goa, mirroring its dedication to youth empowerment in Rajasthan. At a press conference held by the India Alliance, GPCC President Amit Patkar unveiled several ambitious schemes aimed at tackling youth unemployment. These schemes include Bharti Bharosa, Pehli Naukri Pakki, No More Paper Leak, Social Security for Workers, and Yuva Roshni. Patkar also promised to fill up vacancies in army, police, and courts once elected. भारती भरोसा, दुसरी पहली नौकरी पक्की, तिसरे नो मोर पेपर लीक्स, चौथें सोशल सेक्युरिटी फॉर गीग वर्कर्स आणि पांचवें युवा रोशनी. आता भारती भरोसा म्हणल्यार कितें की काँग्रेस पक्ष जेन्ना पावरान येतलो इंडिया आघाडी तेन्ना 30 लाख भुरग्यांक 30 लाख ज्यो वेकन्सीज सेंट्रल गव्हर्मेंटान आसात त्यो आमी डिक्लेअर करतले. तातूंत 10 लाख पोस्ट सेंट्रल गव्हर्मेंट हातून वेकंट आसात इन टर्म्स ऑफ मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट. आय विल जस्ट रीड द डिपार्टमेंट्स, खंयच्या डिपार्टमेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटान त्यो वेकन्सीज आसात त्यो. सेंट्रल मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट एक आसा हेल्थ सर्विसीस, दुसरे हेल्थ सर्विसी अंडर हेल्थ पर्सनल आनी आंगणवाडी. मागीर प्रायमरी एज्युकेशन ताजे अंडर आसात सेंट्रल एंड नवोदया विद्यालय. दुसरे प्रायमरी स्कूल ज्यो स्टेटान आसात दॅट ऑल्सो वील बी कवर्ड, जातून 8,37,000 इज देर इन दो स्टेट्स. मागीर हायर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटान सेंट्रल स्कूल्स, IIT, IIM, NIT आनी IIIT. मागीर तशेंच अदर सेंट्रल एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स. ते आसा पहली नौकरी पक्की. सो अंडर दिस स्कीम काँग्रेस guarantees a new right to apprentice act to provide 1 year apprenticeship with a private or public sector company to every diploma holder or college graduate below the age of 25. Apprentice will get 1 lakh per year, which is roughly about 8,500 per month. We are the first to make apprenticeship a demand-driven right. Every qualifying person who want to be placed will be placed. We will ensure that geographical diversification of opportunities is given to the youth of this country. आणि लास्ट gig economy में सामाजिक सुरक्षा म्हणल्यार काँग्रेस guarantees to bring legislation to ensure better working conditions and social security for lakhs and lakhs of the youth who seek employment every year in the gig economy. जे gig workers who are earning less than other workers according to NCA-ER data and their income fell between म्हणजे 2019 ते 2022 तांचो इन्कम पडलेलो. इलेक्शनाचो रिजल्ट जेन्ना येतलो आनी तेन्ना काँग्रेस पक्ष इंडिया आघाडी बरोबर जेन्ना सरकार करतले तेन्ना ऑल दीस प्रॉमिसीस विल फुलफिल. Patkar also stated that the schemes that Prime Minister Narendra Modi or the BJP government today claims to have introduced are copies of the Congress. Here's what more he had to say. सरकारान इतले इव्हेंट केल्या की आज गोयच्या जनतेक आणि देशाच्या जनतेक दिसता की हे नरेंद्र मोदीन हाडले किंवा हे BJPन हाडले. फॉर एग्जाम्पल जी आता भारत नेट म्हणून जी स्कीम नरेंद्र मोदीन जी लॉन्च केली ती काँग्रेसीच्या टायमार नॅशनल ऑप्टीक फायबर नेटवर्क म्हणून ती स्कीम आशिल्ली. जे ताणें स्कील इंडिया जो मुख्यमंत्री आणि प्रधानमंत्री परत परत उलयता स्कील इंडिया ही स्कील इंडिया काँग्रेस पक्षान स्कीम हाडिल्ली जाचें नांव आशिल्लें नॅशनल स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम.
जो प्रधानमंत्री तुम्ही पळयता की सदांच बेटी बचाव बेटी पढाओ वो स्कीम आपूण हाडलो म्हणटा पळय, ही खरी काँग्रेसीची स्कीम आशिल्ली जाचें नांव आशिल्लें नॅशनल गर्ल चायल्ड प्रोग्राम. मेक इन इंडिया म्हणून तो पळय शिव तांणी एक तयार केलो. तो ती स्कीम पयलीं आशिल्ली वीच वॉज कॉल्ड एज नॅशनल मॅन्युफॅक्चरींग पॉलिसी. ताचें नांव चेंज केलें आनी मेक इन इंडिया केलें. William Rodriguez and Nikhil Jarmi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. We are heading in for an exceptionally hot weekend with the high temperatures likely to hit 33 in most parts. Humidity will also be up over the next 2 days, which will bring a muggy feeling to the air. Here's more. Gusty winds continue through Sunday, but don't expect much relief from the hot weather. These warmer winds blowing in from the north will possibly only add to the warmth. With that being said, citizens are advised to drink plenty of water and spend time indoors because the risk of suffering a heat stroke or severe dehydration is fairly high. The low is predicted to be 22 on Sunday, but we are expecting the real feel to be slightly warmer. Warmer weather takes over this weekend. Clear skies and gusty winds forecast for Sunday. Maximum and minimum temperatures on Sunday 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Fog likely at few places, commuters to stay alert. No warnings issued for boat owners. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.